Unknown individuals, along with municipal council trucks, have been dumping concrete and plastic waste on the Kurcharam KTC bus stand land, gradually converting the area into an unofficial dumping site. Adding to the problem, the municipal council has also parked several scrapped vehicles at the same location. Taking advantage of these abandoned vehicles, some people have begun using the spot for drinking and other antisocial activities. Locals have urged the municipal council to intervene immediately, stop the illegal dumping, and take strict action against those responsible. हांव आसा कुरचड्यार बाजाराक आनी तुमी माझ्या फाटल्यान हे जे पळयतात हे सगळे डंप केल्ले जे कॉन्क्रीट आसा तशेंच बाकीचो वेस्ट आसा कोणाले घर मोडून जे हाडून हांगा उडयल्ले आसा. आता हे जे आसा हे सगळे म्युनिसिपालिटी हाडटा तशेंच बाकीचे जे लोकल आसात ते हांगा हाडून खंय उडयतात हो सगळो कॉन्क्रीट आनी हो जो जागा आसा हो गव्हर्नमेंटाचे लँड आनी हांगा बस स्टँड येवपा आसा. आता पळोवंक शकतात हे सगळे जे हाडून उडयतात खंय तरी हेच परत काडपाक जेन्ना बस स्टँडाचें काम जातलें तेन्ना काडपाक आनी पयसो खर्च केल्लो गेल्लो वयतलो. सो ही खंय तरी म्युनिसिपालिटीची बेजबाबदारपणां दिसून येतात. आता हे सगळे कोण उडोवपाक दिता? चेअरपर्सन उडोवपाक दिता काय बाकीचे जे आपले लोक जे आसा आपल्या आपूच हाडून उडयतात या म्युनिसिपालिटीचे लोक जे कामगार आसात ते हाडून उडयतात. आता हाका विचारपी सुद्दां कोण ना कितें आपणा जाय ते हांगा सगळें चल्लां. आता हे पळयात दुसरी गजाल म्हणल्यार थंय ज्यो स्क्रॅपाच्यो गाडी आसात ज्यो म्युनिसिपालिटीच्यो गाडयो त्यो सगळ्यो गाडी ज्यो आसा ह्यो हांगा हाडून दवरल्ले आसात आनी तितून भितर कोण आसा म्हणून कांय समजना. सगळ्यो वेस्ट ज्यो गाडी आसा त्यो खंय तरी स्क्रॅपा वचपा जाय आसलेल्यो पूण त्यो हांगाच हाडून दवरल्ले आसा सगळ्यो आनी सगळ्यो हांगा कवर केल्ले आसा. कोण कितें करता हें कोणाकच खबर ना. सो जो चेअरपर्सन आसा प्रसन्ना भेंडणे हे पळोवपाक जाय हे हांगा कितें चल्लां तें आनी हेजेर खंय तरी स्ट्रिक्ट एक्शनूय जावपाक जाय. आतां पळयात हांगा हें उदक जें आसा हांगा कुसलेलें आहा फाटल्याच्यान आनी सारको वास मारता रस्त्यार वयता येता आसतना हेकाय बी पळोवपाक कोण ना. सो मेन म्हळ्यार रिगार्डिंग तुमी म्हणटा स्क्रॅप ज्यो गाडी आसा त्यो गाडी आमच्या हेल्थाच्यो आसा थोड्यो आमच्यो आसा. सो जाली कितें आमी ऑलरेडी गव्हर्मेंटाक सगळी हे करून फॉर्मेलिटीज करून धाडल्या रिगार्डिंग त्यो गाडी स्क्रॅप करपाच्यो. इवन तो आमचे एक कॉम्पॅक्टर आसा मागीर रिक्षा आसा हांगा एक 2-3 रिक्षा आसा कॉम्पॅक्टर आसा. सो ऑलरेडी आमी सगळें जे आमकां कंडेम करपाक जाय ते आमी सगळें धाडलां गव्हर्मेंटाक गाडया विथ गाडया नंबर. सो तांचे अजून आमकां लेटर येवना रिगार्डिंग दॅट स्क्रॅप हे करपाचें. सो तो प्रोसिजर जातलो. आनी जे कॉन्क्रीट डंप केला सगळें ते कॉन्क्रीट आनी तुमी म्हणटा तशें हांव सकाळी येता तेन्ना पळयल्लें ताजेर ते थोड्यांनी नळे बी हाडून उडयल्या. सो ते आमी एक्चुली आमची हातून आमी उडोवना ते कोण तरी ते रातचे हाडून कोण तरी ते डंप केला. आमी सांगला मार्केट इन्स्पेक्टराक मातशी इन्क्वायरी करून कितें CCTV ते लायल्ले आसा हाजे फूड कोर्टाक. सो तांकां मातशें पळय म्हणल्यार राती कोणी सपोज घालाले. इवन दो आमी पोलिसांक सुद्दां एक्चुली म्हाका पयर सुद्दां आनी कोणी कंप्लेन केल्ली अशें ते रातचे ते बसता म्हणून भितर. सो हांवें साहेबाकूय सांगून दवरला एक रातचे ते पेट्रोलिंग एक राउंड मारा म्हणून. सो मुखार एक्शन घेतले घेतले शुअर. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified.